कुंकळ्ळे ह्या दिसांनी हावसिंगाचो इशूचेर लोक रस्त्यार देखून येयले. वॉट इज युअर से ऑन दॅट? येता थिंगा कितें? पयलींच मिसअंडरस्टँडींग करून घेवचें ना कुंकळच्या लोकांनी, कित्याक आमी कसलोच प्रोजेक्ट आजून मेरेन चिंतूंकूय ना आनी विचारूय करूंक ना हाचेर. एकूच गोश्ट जाल्ली की जेन्ना खूब पयलीं जेन्ना प्लॉट डेव्हलप केल्ले थोडे, तेन्ना लोकल्सांनी थंयसर एडवान्स पे केल्ले थोड्या प्लॉटांक, आनी म्हाका दिसता ताका 25 वर्सां जावन गेली. आनी ते डिमांड करीत आसात की आमी एडवान्स दिले ते आमकां आमचे प्लॉट दिया म्हणून. सो तेतूंतल्यान 4 जाण कोर्टान गेले की आमकां आमचे एडवान्स घेतले आनी हावसिंग बोर्डान येना की हे 25 वर्सां पयलीं हे क्लियर करता आतां न्हू. सो तेका लागून ते कोर्टान गेले आनी कोर्टान डिसिजन अशें केलें की तांकां तेंचे प्लॉट दिवचे म्हणून. आनी ते दिता आसतना ते सगळे कुंकळकार जे कुंकळच्या लोकांनी जे एडवान्स दिल्ले ते जाणटे बाबडे सगळे येयलेले आनी कितें 19 जाण कितें आहात ते म्हणून ते सांगता कोर्टान डिसिजन 4 जाणांक दिला जाल्यार आमकां कित्याक ना. ह्यो विशय आसलो. आतां कोर्टाचें डिसिजन आमी आउट करूं ना म्हणूं शकना, पूण आतां तांकां कशें दिवप कितें दिवप हे आमी आमचे प्रपोजल म्युन्सिपाल्टीक दितात आनी म्युन्सिपाल्टी मागीर आमच्या कडेन म्हणजे लोकल बॉडी आमकां इम्पॉर्टंट आसता. आमी जे प्रपोजल म्हणजे प्लॅन आसता डेव्हलपमेंट प्लॅन तो आमी म्युन्सिपाल्टीक धाडटा वा पंचायतीक धाडटा. सो तेंचे अप्रुवल येयल्या उपरांत मागीर फुडले गोश्टी जाता. पूण एक सांगता तो कुंकळे आमी कसलोच प्रोजेक्ट हाडनात आनी आमचें इंटेन्शनूय ना. तरी आसतना कुंकळकारांक दिसता ही जागा अशीच पडलेली आहा आनी थंयसर कित्याक ओपन स्पेसूय आमचो थंय आमकां करूंक मेळटा जो कुंकळकारांक ग्रावंड करूंक मेळटलो, भुरग्यांक खेळोंक मेळटलें. आनी कुंकळकारांक जर दिसता ही जागा आमच्याच कुंकळच्याच लोकांक मेळची जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनी डेफिनेटली अप्रोच करपाचें. कित्याक आमी आमच्या स्किमी प्रमाणे जर खंयचोय जर प्लॉट डेव्हलप करतलो जाल्यार प्लॉटिंग करतले जाल्यार ते 30% रिजर्व फॉर द लोकल्स, म्हणजे थंयच्याच स्थानिकांक 30% आमकां दिवचेच पडटा. उरलेली आहा ती गोंयकारांक दिवचें पडटा. फक्त 30 इयर्स रेजिडेन्शियल प्रूफ जाय ताका जाल्यारूच आमी दिवंक शकता. आमी कोणाकूय भायल्यांक दिवंक शकना. हावसिंग बोर्ड हे गोंयकारांक खातीर आनी गोंयकारांक खातीरूच केला. सो रिक्वेस्ट करता सगळ्या कुंकळकारांक की तुमकां जर दिसता ह्यो थंयसर प्रोजेक्ट नाका कोण करना आमी करनात आनी आमचें इंटेन्शनूय ना करपाचें आनी तुमकां दिसता कुंकळकारांकूच थंयसर आमचे प्लॉट आमकां दिवचे म्हणून तेकाय आमी रेडी आहा. सो दोनूय वाटेन आमी रेडी आहा. सो ते कुंकळकारांक इतलेंच सांगूंक सोदता की टेन्शन घेवं नाका. मिसअंडरस्टँडींग केला कोणी तरी आनी तुमच्या तकलेन घातला की आमी थंय प्रोजेक्ट घेवन आमी कसलेच प्रोजेक्ट घेवन येयनात.